खंय गेलो तो माती का साइडीक सांगतो साइड म्हाका बापाय जेन्ना हार्ट अटॅक आयले तेन्ना तेणी डॉक्टर तेन्ना सुरेश कोळवेकर मिनिस्टर आशिल्लो आनी तेका याद आहा काय मात खबर ना मिस्टर रविनाकांत तेका सगळे याद उरपाचे गोश्टी याद उरता तेका याद करपाचे ना तो याद करिना तेंचे वेगळेच आसता केन्ना केन्ना तो आयकता सगळे गोश्टी काय गोश्टी दुर्लक्ष करून दिता हेजे अर्थ तेच्या मनान वचनाशे नासताले आयज आमी बी वया प्रमाणे बदलल्या लोकां बद्दल एक वेगळ्या तरेची भावना जोडल्या समाजान जर मनीस राजकारण करूंक सोदता काय लोकां खातीर कितें बरें करूंक सोदता पयले म्हणजे तेजी भावना बदलपाची गरज आसा तो धरतीर चलपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी लोकांची समस्या कितें ते समजून घेवन देशाचे प्रधानमंत्रीचे विचारधारा प्रजेच्या दारा पर्यंत व्हरपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय आनी म्हणूनच तशें आमी राजकारण कितें बरें पैकी राजकारण आमी करूं शकता राजकारण म्हणजे संघर्श सदां आसता राजकारण म्हणजे सदां खंयचे कोणा वांगडा लढाई करपाचें नासता एक बऱ्या रितीन उलोवंक म्हाजेर कितलेय लोक टिका करता हांव केन्ना उलयत ना मिडियाच्या कडेन केन्ना मिडियाच्या भावांक हांव उलयत ना नाकाच म्हणून उलोवपाचें पूण काम करून कामाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका पयलीं एकटें कोणें सांगलें अरे तुजेर इतलें कोण कितें उलयता तुवें बी कितें करपाक हांवें सांगलें पॉझिटीव काम घेवन टक्कर दिवपाची संवय करून घेवपाक जाय आमच्या कार्यकर्त्यांक मागीर आमी कितें तरी बरें समाजान आमी करून बरें पैकी परिवर्तन आमी करूं शकता हांवें तुमकां आतांच उल्लेख केलो आरोग्य सेवान आमी जायते गोश्टी करता आयज आरोग्याचो विशय न्हू पूण आयज तेका हांव मान इतलो दिता कित्याक तेन्ना फेरीबोट नासतना तेणी जयकृष्णन चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो 4 वरां भितर इंजेक्शन दिवपाचें आशिल्लें युरो गायनीस तेन्ना तो मुख्यमंत्री आसतना तेका हांव मुंबय फोन करून ताबडतोब तेका घरा कडेन फोन करून तेणी सगळे गोश्टी ते करून घेतले म्हणून तुमी विचार करूंक जाय की मनीस कसो कोणाचो संबंद खंय आसता आनी तो पब्लिकली केन्ना अक्नॉलेज करता हे समजून तुम्ही घेवपाक जाय भंडारी समाजान सगळ्यात व्हडलो लिडर म्हणटा तो रवी नाईक म्हाका आनी दिसना आनी खंयचो लिडर तो भंडारी समाजाचो रवी नाईक सारको लिडर गोंय राज्यान आयज पर्यंत जाल्लो आसा आयज हे सगळे गोश्टी जेन्ना आमी उलयता तेन्ना आमी मनशाचें म्हत्व कळपाक जाय आयज म्हाज्या बापाय बी हांव आशिल्लो पूण म्हाका कोण ना आयज हांव आशिल्लो आमी दोगूय आमी मोहीम आमी चलयताले सांबाळून घेतले आमी मतदारसंघ खंय विशय जर भुरग्यांचो आशिल्लो विशय सोडयताले आयज हे तरेचे व्यक्तिमत्व जेका म्हत्व इतल्या वर्सां राजकारण केल्लें आसा तें बगू पक्षाचें जावन म्हाजे वडील बी बगू पक्षान पयलीं आशिल्ले आयज दयानंद बांदोडकरान बरोबर काम करपी म्हाका दिसता आयज आमचे मदीं आसपी तो एकटोच आसतलो जे खऱ्या अर्थान तेज्या वांगडा काम केलां तेका सिलेक्ट करून तेका मंत्री केल्लो आनी तो तेका मुख्यमंत्री म्हणून पळोवपाक सोदतालो हे सगळे जगभर जाहीर आहा हे सगळे गोश्टी आमी जेन्ना पळयता सगळे महिला आसा तुमच्या बद्दल सरकाराक भावना वेगळी आहा एक पेड़ माँ के नाम म्हणजे महिलांक बी आमी वेगळ्या तरेन इंटिग्रेट करपाचो आमचो प्रयत्न आसो अंगणवाडी तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुप तुमी सगळ्यांनी पळोवपाक जाय बाबा लिडर नेतृत्व हे सगळे मागीर पयले देशाचे प्रधानमंत्रीचे विचारधारा कितें तेचो फायदो आमकां कसो जातलो हे वृक्ष म्हणून फक्त वृक्ष म्हणून पळोवं नाका काय एक पेड़ माँ के नाम म्हणून फक्त स्लोगन म्हणून पळोवं नाका ते खऱ्या अर्थान आमी ते कशें फुडें व्हरूंक शकता हे व्हरपाचो आमी सगळ्या लोकांनी प्रयत्न करूंक जाय तुमचे सरकाराचे पूर्णपणे आमचो तेंको आसाच आमची जी महिला जी आसता WCDचे रिलेटेड इंटिग्रेटेड महिला जी आसता तेंचे बरोबर आमी आसाच आनी नवे नवे काय 2-3 गोश्टी येवपाचे आहा तेचो फायदो भरपूर तुमकां जातलो पण नेतृत्व जेन्ना तुमी पळयता तुमच्या परिसरांत म्हाका दिसता की ह्या तरेचे नेतृत्व जे तुमकां लाभल्या बाब रवी नाईक आयज तेंचे हस्ते आमी देशाचे प्रधानमंत्रीची मोहीम आमी चलयता आनी एक लक्षात तुमी सदां घेवंक जाय भाशण दिलें आनी गेलें म्हणून न्हू मनांतल्यान गोश्टी करपाची गरज आसा वयले वयर राजकारण केल्यार काय वयले वयर भाशण करून घेतात ते तुमी बेश्टे ते ऑप्टिक्सा खातीर भाशण केलें आनी गेलो म्हणून समजून सोडून दिवपाचें खऱ्या अर्थान भावना आसल्यार मनीस खऱ्या अर्थान तो काम करता हांवें बाब रवी नायकाक म्हाका पळयलां हांव ल्हानपणाचें नासतना तो मुख्यमंत्री जावपाचे पयलीं म्हाजे कडेन आनी तांणी म्हाका पळयलां आमच्या घरा जेन्ना येताले ते हांव ल्हान आशिल्लो हे सगळे मिस्टर नायक आशिल्ले म्हाजे वडील आशिल्ले आयज एक लक्षात तुमी घेवंक जाय मनशाचे वय जाले म्हणून तुमी मनशाक रिजेक्ट करूंक शकना मनशाचे वय जाले तर ते अनुभव बी त्या मनशा मदीं आसता आनी आमचे सारके भुरगे आमी हांव भुरगो म्हणून समजता तेंचे फुडें की आमी तेंचे कडल्यान तेंचे वेगवेगळे तरेचे विचार समजून घेवन आमी लोकां आनी समाजान वेगळे तरेचे कार्य करपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय देशान ह्या तरेचे नेतृत्वाची गरज आहा अनुभवी नेतृत्वाची गरज आहा
आयज जे आसा जे गव्हर्मेंट जॉब आसा हे काम करता आनी कितें करता तेणी आपल्या भुरग्यांक जास्तीत जास्त शिकोवपाचें हें मोदीचें धोरण आसा. जे मोदीचें धोरण जें आसा आमच्या देशाचे प्रायम मिनिस्टर की आमच्या देशाचे भुरगीं शिकची आनी वेगवेगळे जातीची भाशा आसतात तशें हे ना आमी सगळे मनीस आनी सगळे तशें आमच्या देशाक वयर काडपाक हातभार ते लायतात. सगळे लोक आमच्या देशाचे लोक सगळे खंयच्या जाती धर्माचे आसूं पूण देश वयर काडपाक सगळे हातभार लागतात आनी तांचो आमी आमच्या मोदी साहेबान जे आयज म्हणला की एक पेड मागे नंबर आमी सकाळी सुरू करून येयले आनी सकाळचे आमी झाडां रोयतात आनी चालू आसा झाडां रोयले आनी आतां आमचो विश्वीत होय आनी झाडांतलो आमच्या गार्डनाक आनी आमी सगळे बाकीचे कोण ते वयल्यातले तेन्ना आमी हे प्रोग्राम घडोवन हाडपाक आमचे म्युनिसिपालिटी सगळे एफर्ट्स घेतले आनी बाब आमचे डायरेक्टर जे आमचे आसा आमचे कसले नांव म्हणना कित्याक आमकां नंबर करता आमचे बाकी सगळे अधिकारी तेन्ना आनी आमचे सगळे कौन्सिलर एग्जाम पॉलिसी डेव्हलपमेंटाक वावरता. फक्त आमकां मदत जाय आशी आमचे जो मिनिस्टर आसा अर्बन मिनिस्टर तेची मदत जाय की आमच्या फोंड्याक जी जास्तीत जास्त आनी आमची संस्था फाटी जें फावंडेशन घातलें बिल्डिंगेचें तें कंप्लीट जायत येयल्लें आसा. ती कंप्लीट तेजें उद्घाटन रोखडेंच करतले तेजे सुद्दां आनी एक बिल्डींग जातली अशी सगळे तरेची बिल्डींग फोंड्याक घातल्या तेजें रोखडेंच तेजें तयार जाल्लें आसा उद्घाटन जातलें. आनी हांगा तें उत्तम आयलें हांगा येयलें म्हाका देव बरें करता.